दिडकी पुढे दौरा नानू देवा रवणादा तुझ्या चरणाकडे आज माझ्या प्रवीण आंदेकरांकडून मला सहकारी प्रतिवार्षिक जे का पर्यटन खात्याच्या मार्फत जे का शिगमोत्सवाची उत्सवाची आज सुरुवात तुझ्या चरणाकडे अमृतफळ पंचफळावरून सुरुवात करतो ते मान्य करून घे. जो काय उत्सव हा तो बऱ्या रीतीने घडून घे. त्या ठिकाणी कोणत्याही प्रकारचे विघ्न न येता देवा रवणादा तुझ्या पंचायत राज्यपूर्ण वास ठेव. सगळी जी काय कार्यक्रम देवी भगवती प्रवीण तुझ्या मायकी देवी दर्शनांकरता तुझ्या पेटणे महाराज आशीर्वादबद्दल त्याची सुरुवात करण्यासाठी देवी तुझ्या मायकी दर्शनांबद्दल मोठीबद्दल असा मान्य करून दे. तुझी सगळ्यांपर्यंत आयुष्य आरोग्य प्राप्त करून दे आणि वो जो काही उत्सव असा तो पर्यंत निर्विघ्नपणे व्यवस्थित घडून घेऊन सगळ्यांसाठी सर्वांना प्रत्येकाची जी जी काही जी सदिच्छा असा मनोरथ असतात ती सदिच्छा मनोरथ पूर्ण कर. सगळ्यांच्या देवी हाता पायने सांभाळ करून तो उत्सवाचा जो बरेचले करून घेऊन सगळ्यांना हाता पायने सांभाळ कर. सर्वांना कल्याण बरा करू. आयज आमकां शिगमोत्सव हो आयज जाता. हेतून आमी आयज आमची परंपरा जी आसा जी तशी आमी पेडण्यान टिकोवन दवरलेली आसा जी आयज देवाचो आशिर्वाद घेवन आयज आमच्या रवळनाथाचो तसोच आमच्या भगवतीचो आशिर्वाद घेवन आयज श्रीफळ दवरून आमी सगळे जाण माझे कार्यकर्ते तशेंच बरे मागपी सगळे आमचे BJP सरकारचे आयज सगळे जाण मेळोन आयज आमी हो आयज आमच्या पेडण्यान हो उत्सव मनयतात. ताका लागून सगळ्यांचो प्रतिसाद आसता म्हणून हो सगळ्यान बऱ्यान बरो हो आयज आमचो पेडण्या हो उत्सव बऱ्यान बरो जाता. ताका लागून हांव जशें आयज आमचो डायनॅमीक CM हो आयज आमच्या जी परंपरा जी आयज आमची टिकोवन दवरलेली आसा ती आयज खऱ्यांनीच ताका हे करता कित्याक तेणी सगळे आयज गोंयकारांक वो आमच्या हिंदू धर्माक जे आयज आमकां कितें तरी आमचो कल्चर हो फुडें वयता जे आयज आमी रमटामे म्हणनाका जशेंच आमच्या चित्ररथ आसता तशेंच आयज आमी हांगासर फॅन्सी ड्रेसूय दवरलेले आसा ज्यो भुरग्यांकूय बी खंयसर स्टेज मेळची आनी भुरगीं आमची फुडें सरची खंय म्हणून आयज भुरग्यांकूय आमी तांकां हे दिता स्टेज दिता. तशेंच आयज आमच्या खुबश्या गांवांनी हे लोक खूब कश्ट घेतात जे आयज म्हयन्याचे म्हयने लागतात ते चित्ररथ करतलो जाल्यार आमकां ती फकाणां दिसता की येयलो काय गेलो म्हणटा अशें पळयलें काय पूण ताका म्हयन्याचे म्हयने लागतात ते चित्ररथ सजयतलो जाल्यार ताका कश्ट खूब लागता.
ताका लागून अशेंच भुरग्यांनी फुडें सरचें जाल्यार ही आमची परंपरा आसा ती टिकून उरतली आनी सरकार आमच्या बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता. त्या सपोर्टान आयज आमी सगळे जाण MLA तशेंच मिनिस्टर आयज आपल्या गांवांनी आयज हो आमचो परंपरा दाखयता जी आयज आमची लोकांनी अशीच दवरलेली आसा ती आमी टिकोवन दवरलेली आसा ती आतां आयज आमी साजरो करतात. ताका लागून सगळ्यांक हांव तुमकां सांगता जी आयज पेडण्यान जशें आयज आमी सगळे जाण एकी कडेन येयल्ले आसा अशीच ही परंपरा फुडेंय बी टिकून उरची आनी सरकारान असोच फुडें सगळ्यांक असो साथ दिवचो. आनी आयज सगळ्यांक हांव पयलीं मना काळजांसून सगळे जाण हांगा येयली आनी असोच तुमचो साथ दिलो आनी एवरी इयर आतां आमी 4 वर्सां गेली आतां ही आमी शिगमो उत्सव हो असोच मनयता, बऱ्या हेतून मनयता. तशेंच आमी फुडेंय बी अशेंच मनयतले. ताका लागून तुमकां सगळ्यांक हांव मना काळजांसून थँक्स म्हणटा आनी सगळ्यांनी अख्ख्या पेडण्याच्या लोकांनी भायर सरचें आनी हो शिगमो उत्सवाचो तेंच्यांनी बऱ्यान बरो हें घेवचो. गोंय सरकार व गोवन पर्यटन खातें हेंच्यांनी आयज आयोजीत केल्ल्या शिगमोत्सव कार्यक्रमाक आमी आयज हांगासर जमिल्ली आसात. दर वर्शी प्रमाणे हांगासर आमी शिगमोत्सव हांगासर साजरो केल्लो आसा आनी गोंयच्या हर भागांसून हांगासर कलाकार सगळे पार्टिसिपेट जावन हांगासर येतात आनी आपआपली कला ही सादर करपाक तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळिल्लो आसा. ताका लागून हांव खरेंच गोंय सरकाराक धन्यवाद म्हणटा आनी म्हजी 2 उतरां सोंपता.